तुमकां खबर आसा 3 म्हयन्या पयलीं हांगा संजीवनी कारखान्याचे लोकांनी हांगा उपोशणाक बसलेले आनी त्या लोकांनी मागीर निमाणे आमचे प्रमोद बाप म्हणजे चीफ मिनिस्टरा कडेन तेच्या बंगल्यार गेले आनी बंगल्यार वचून तेंच्यांनी तांकां आश्वासन दिलें प्रमोदान की तुमकां आपूण रोखडेच तुमकां साखर कारखानो आपूण चालू करता, संजीवनी साखर कारखानो चालू करता आनी तुमच्या पोटापेटण्याची आपूण वेवस्था करता म्हणून. खरें म्हणत जालें न्ही, सरकार व्हडले व्हडले आज आश्वासनां दिता जॉबाचे. इलेक्शन आसा आनी व्हडली व्हडली आश्वासनां सरकाराची आसा, पण ही संजीवनी कारखानो जो आसा तो कितल्या तरी वर्सां पयलींचो कारखानो. भाऊसाहेब बांदोडकरान हो शेतकऱ्यांक लागून 15 लाख स्क्वेअर मिटर जागो घेतलेलो. आतांचे ह्यो सरकार जो आसा तेका ह्या जाग्या बद्दल दुख्ख आसा की इतली जागा सहज 1000 लोकांक कारखानो आमी कित्याक चालू करपाचो म्हणून. जेन्ना लास्ट टायमार तेंच्यांनी उपोशण केलें सांग्यार तेन्ना तांकां दिलें तुमकां मानधन दिता म्हणून. शेतकाऱ्यांनी तेंचें मानधन मागोंक नासलेलें, पण सरकारान जबरदस्ती तांकां मानधन दिलें. 1000 लोक, 1000 वयर लोक आहा शेतकरी, त्या लोकांची आज चूल पेटना. सरकार आश्वासनाचेर आश्वासन दिता. जेन्ना गोविंद गावडे कडेन ते साखर कारखान्याची जेन्ना हें खातें आसलेलें तेन्ना गोविंद गावडे थंय गेलो आनी म्हटलें हे तेर्रास तुमचेर पडटले जाल्यार आमी कितें करपाचें, हे तुमचे मशिनां आसा ते स्फोट जाले जाल्यार आमी कितें करपाचें अशें म्हणून हे कारखानो बंद करपाक भाग पाडलो, बंद करपाक भाग काडलो. आज ते गरीब लोक तळमळटा तो कारखानो केन्ना चालू करतलो काय म्हणून. आनी सरकार ते प्रायवेट कोणा कडेन दिना आनी तो चालूय करिना ना आपुणूय कितें करिना. सरकाराचो दोळो आसा तो 15 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्याचे अशें आमकां दिसता. भाऊसाहेब बांदोडकरान तेज्या उपरांत प्रताप सिंग राणे तो कारखानो इतलो बरो चाललेलो. आज तेंचे सगळ्यांचे नांव मिटोवन आपली खंय तरी पार्टी येवपाक जाय म्हणून, आपल्याक कितें फायदो जावंक म्हणून त्या लोकांक तेंगो दादागिरी करतात आनी त्या लोकांचे कांयच जाग्यार पडना. सरकार आतां व्हडले MP इलेक्शनाक हे करतलो ते करतलो आश्वासनां मारता. त्या लोकांचो प्रश्न आज कित्याक भायर सरना, कित्याक तांकां फक्त मानधन दिवन बेश्टे हे करता. आतां 24-25 पर्यंत दितले मागीर दिनासतना दवरतले अशी त्या लोकांक भिरांत आसा. त्या लोकांक भिरांत आसा की आमचे फुडें कितें काय म्हणून. आज कारखानो सगळो तुमी डेमोलेशन करपाच्या मुडार आसा. 15 लाख स्क्वेअर मिटर जागो तुमी खावपाक आसा. वयल्यान त्या शेतकऱ्यांक कितें उत्पन्न करपाक मेळना. भाजी उत्पन्न करूंक लायल्या तुमी. संजीवनी कारखानो म्हणून जो एक तुमी हे काडलेलो तो कितें कारखानो संजीवनी कारखान्याक लागून का पाले भाजी तुमी उत्पन्न करतले म्हणून तेजो तुमी मेमोरंडम तयार केल्लो, कितें केल्लो. आज तुमी दुसऱ्यांचे जे केल्ले आहा ते तुमी काबार करता. भाऊसाहेब बांदोडकरान खरें म्हणत जाल्यार गरीब लोकांक लागून ही कारखानो घातलेलो. आज कोणाक दया माया उरलेली ना. आमचो सरकारा कडेन एकूच प्रश्न आहा की 1000 लोकांक शेतकऱ्यांक तुमी शेतकऱ्यांचो प्रश्न म्हणल्यार तुमची गॅरंटी म्हणटा. कसली गॅरंटी तुमची घेवपाची लोकांनी. जॉबाक तुमी दिना, कारखाने तुमी बंद करता, जागे तुमी सगळे खाता जाल्यार तुमी लुटारू जाल्ले आसा. ह्या लोकांचो तुमी प्रश्न आहा तो तुमी हे करिना. जाता तितले बेगीन म्हजे मागणें आसा तुमचे कडेन की तो कारखानो चालू करचे आनी तेंचे त्या लोकांची वेवस्था करची. दुसरो